FDN उत्तर गोंयान अन्न सुरक्षेचे नेम मोडिल्ल्यान कारवाय सुरू केल्या। डिजिटल प्लॅटफॉर्म आणि सोशल मीडिया वरवीं लोकांकडल्यान कागाळी आयल्या उपरांत FDN लोकप्रिय पर्यटन वाठारांतल्या साबार खाद्य सुवातांची तपासणी केली। गरजेच्या अन्न सुरक्षा मानकांक पाळो दिवंक नाशिल्ल्यान हणजुणा 6 वेवसाय बंद उडयले। आयज आमच्या डिरेक्टरेट ऑफ फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशनाची टीमीन सर्वेलन्स ड्रायव्ह जो आमचो स्पेशल सर्वेलन्स ड्रायव्ह हो कंटिन्यू केल्लो आसा आनी आयज अंजुना तशेंच आरपोरा आनी बागा आनी बेती काय आमकां अशें कंप्लेन्स आयिल्ले आनी सोशल मिडियाचेर काय इनपुट्स आयिल्ले की नॉन कंप्लायन्साचे अंडर काय जागे चालू आसा म्हणून। सो आयच्या दिसा आमी टोटल 9 प्रमायसीस विजीट केले आनी ह्या सगळ्या 9 प्रमायसिसान आमकां 6 प्रमायसीस बंद करूंक लावचे पडले कित्याक तितून नॉन कंप्लायन्सीस मेळ्ळे। ह्या अंजुना एरियान जे आसलेले ह्या जाग्यार तांचे कडेन FDAचे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेटूय नासलेली आनी बाकीचे तेंचे पॉयंट्सूय कितें आसलेले म्हणून आमी तांकां नोटीस इश्यू केला आनी तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा की लोकल बॉडीची पंचायतीचे तांणी परमिशन घेवन FDAचे लायसन्स बेगोबेग काडचे म्हणून तशेंच पॉयंट्स जे आमी बरोवन दिले ते कंप्लाय करचे म्हणून। सो तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बट ऑपरेशन बंद करपा लायल्या। तशेंच दुसऱ्या एरियान एक फाटी सोशल मिडियाचेरूच एक तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो ज्या जाग्यार ओव्हरचार्ज केल्ले म्हणून। सो त्या दुकानाक आमी फायन घातलेली पण आनी एकदां तो आयज आमकां चालू मेळलो म्हणून ताका परतो बंद करून ताचेर फुडली जी लिगल केस घालपाची आसा ती आमी हे स्टार्ट केल्ली आसा, एक्शन स्टार्ट केल्ली आसा। सो हो ड्रायव्ह जो आसा आमचो चालूच उरतलो आनी बाकीचे लोकल एरिया आमी कवर करतलो। अंजुनान ह्या एरियान आमी टोटल आतां 5 बंद केल्ले आसा। तेंचे कितें लायसन्स बी कितें असले? रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ना तेंची आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान। तशेंच अशें दिसून येता की तांकां अजुनूय पंचायतींनी तांणी एप्लाय केल्लें आसा पण तांचे परमिशनां ती पेंडींग आसा। तो आमी सांगला तांकां परस्यू करा विथ द पंचायत आनी जशें तांकां पंचायत परमिशन मेळता आनी आमची जी हायजीन कंडिशनां तांणी कंप्लाय केली जाल्यार आमी तांकां लायसन्स दितले। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।